Hello, good morning, guys. Welcome back to our channel. कशी आहे तुम्ही सगळी? समजा तुम्ही सगळी बरी आसतली म्हणून आमी बीन बरी आसा हिंगा सगळी. म्हणटकच आयज हो ब्लॉग कोत्ता की तुमकां सांगोक की म्हजी भुरगेपणायली स्टोरी. भुरगेपणार हांव कसो जियेतालो, कसो वागतालो म्हज्या माय पायच्या सांगाताक आनी कसो आसलो पळय तो. आमी भुरगे आसतना हांवें जायतें दूख काडलें आनीक जायतें पळयलें. आमच्या जिवितांत जायतेंच घडलें. आमी चौग जाण भाव एक भयण. जायतें दूख आयलें आमच्या जिवितांत. आमचो पाय फुटीर आसतालो. तो रिटायर्ड जावन आमकां जायते त्रास जाले. म्हाका असो उगडास आसा की हांव इस्कॉलाक वयतालों पळय तेन्ना पासून केन्नाय चाव जाल्यार चाव पिनासतना वयतालों. जायते फाटी हांव पळयतालों की इस्कॉलान लायनीक एसेंब्लीक भुरगे आसा ते घुंवय येताले आनी पडटाले. इचालें जाल्यार म्हणटाले आयज हांव च्या पिवंक नासलो पडलो सकयल. पूण ही म्हाका हॅबीट जावन गेलेली आमकां. च्या पिवपाची पिनासतना जाल्यार पिनासतनाच कितें भाकऱ्यो कितें केलें जाल्यार केलें ना हाडल्यो जाल्यार केलें इस्कॉलाक. अशें करून आमी इस्कॉलाक वयताले. आनीक हांवें म्हजे मायक पळयल्या की आमचे कडेन अशें जातालें की तें जर मूग तर केलें जाल्यार आमकां खावपाक जाल्यार ते थोडे जाले जाल्यार तितून ती तांदूळ घालताली आनी चोड कोत्ताली, मिक्स कोत्ताली आनी चोड कशी कोत्ताली कित्याक 5 जाणांक आमकां पावंक जाय म्हणून. आनीक अशें करून हांवें जेयतालीं खातालीं. आनीक दुसरें म्हटल्यार हांवें म्हजे मायक पळयल्या आनीक हांवें केलां की तवलेन बुडकुल्यान कोडयेच्या केन्ना नुस्तेंच आसना जालें कोडीत आसतालें सोराक. तितूनच हांव कितें कोत्तालो तीच कोडी शिताचेर घालप आनी जेवप नुस्तें कशें म्हणून आनीक तें जेवप. आनीक म्हजो पाय चिंतालो केन्नाय एक किल सुमार तांदूळ हाडटाले केन्नाय आनीक एक वगत जाल्यार एक वगतूच जेवण आसतालें. सांजचें वचत जाल्यार तें जेवण आसनालें. पूण हांव सदांच चिंतालो आनीक देवा कडेन मागतालो ही गरीबसाण हांव कसोय तरी भायर सरतलोच म्हणून. आनीक अशेंच करून आमी इस्कॉलाक वयताले येताले सायकलीन चलोन. आनीक हांव धाकटो आसलो पळय तेन्ना म्हजे भाव जायतो मोग कोत्ताले म्हाजो. म्हाका खूब बरें कोत्ताले. म्हाका कसलीच कास्तीक पासून दिनासले ते. पूण हांव चिंतालो एक गरीबसाणेंतल्यान कसो भायर सरपाक आनी कितें करपाक तें म्हाजें चिंतप फकत आसलें एक गरीबसाणेंतल्यान भायर सरपाक. म्हणटकूच जेन्ना हांव 9th स्टँडर्डाक आसलो तेन्ना आमचो फादर आसलो इगोजेन ताणें म्हाका कामाक लायलो. हॉलिडे आसता पळय तेन्ना हांव पिलार प्रिंटींग प्रेसान म्हाका कामाक लायलो. हॉलिडेच्या टायमार हांव थिंगा वयतालो. 2 वर्सां पासून गेला थिंगा हांव कामाक प्रिंटींग प्रेसान. तेन्ना म्हाका एक म्हजो इश्ट मेवलो आनी म्हाका सांगूंक लागलो
उबाल म्हणपाक लागलो तूं हे प्रिंटींग प्रेसान कामाक वयता ते म्हणपाक लागलो कांय स्कोप ना तेका भायल्या गांवांत वयतलो जाल्यार तूं म्हणपाक लागलो तूं केटरींग कोर्स कर जाल्यार तुका स्कोप आसतलो म्हणपाक लागलो खंय बोटीर बा वचपाक म्हणटकूच हांवें चिंतलें ओके म्हणलें तुजें बरें आतां हें सारकें सांगप सारकें आहा म्हणलें तुजें बरें आहा म्हणलें आयडियार बोटीर वचपाक बा जाय जाल्यार तुका कोर्स जाल्यार मातशें बऱ्याक पडटा वचपाक पूण तें कोर्स करतलो जाल्यार पयशे जाय म्हाजे थंय नासले पयशे तो कोर्स करतलो जाल्यार हांवें येवन सांगलें घरा कडेन मांयक आनी भयणीक सांगलें म्हणलें म्हाका पयशे जाय जाल्यार 3,000 पडटाले तेन्ना ती म्हणपाक लागली भयण म्हणपाक लागली ओके आपणी कानांतलीं दवर म्हणपाक लागली घाणाक आनीक तूं घे म्हणपाक लागलो पयशे पूण तितले जायना जाले तेन्ना पयशे ते मागीर म्हाजो नेबर आसलें म्हाजें काजन तेका सांगलें तेका म्हणपाक लागलें तेका म्हणया म्हणपाक लागलें तेका दिता जाल्यार पळोवया ते पयशे पूण तें म्हाका रोखडेंच म्हणपाक लागलें उबाल दवर म्हणपाक लागलो तुका पयशे म्हाका तेजो उपकार आसा खूब ते म्हज्या आदाराक पावले आनीक हांवें कोर्स केलो केटरिंगाचो आनीक हांव हॉटेलान कामाक गेलो ट्रेनिंगाक हॉटेलान कामाक 6 म्हयने कशें केलें त्या हॉटेलान मागीर ब्रेक दिलो मागीर हांव दुसऱ्या हॉटेलान गेलो थिंगाय तशेंच 4 म्हयने कितें ब्रेक दिलो अशें करून हांवें 3-4 हॉटेलांनी काम केलें पूण हॉटेलांनी गोंयांत तर काम करता जाल्यार म्हाजें मन आसलें कितें तें काम करूं जाल्यार तूं थिंगाच उरता तुका खूंय वचोंक मेळना म्हणटकूच बॉम्बे बातोर वयतलो ऑफिसान वयतलो जाल्यार बडी ट्राय करपाक वयतलो जाल्यार थिंगा कामाक आसा जाल्यार तुका वचोंक मेळना तेका लागून म्हाका काम करपाचें मातशें मन मोडलें गोंयांत काम करपाचें म्हणटकूच हांव बोटीर वचपाक ट्राय करूंक लागलो बोटीर वचपाक ट्राय करूंक लागलो म्हणटकूच म्हज्या एक फ्रेंडान म्हाका एक जॉब लेटर हाडलें बोटीर वचपाक जॉब लेटर हाडलें आनी त्याच म्हयन्यान म्हाजी मांय बरी नासली मांय बरी नासल्या कारणान ती मेली मांय आमची बरीच दूख जाली आमकां आनीक मांय मेली आनीक एक वदान म्हाजे खोशेची खबर आसा बोटीर वचपाची जालेलें आसा सगलें पूण विजा मारूंक जाय विजा मारूंक जाय म्हणटकूच हांव पयशे म्हाका सगल्यांनी हेल्प केलो आमच्या म्हाज्या गर्लफ्रेंडान म्हाज्या सासूबायन आनीक म्हाज्या भयणीन अशें करून म्हाज्या काजनान बा सगल्यांनी म्हाका पयशे दिवन म्हाका बोमाय धाडलो बोटीर वचपाक हांव विजा मारपाक गेलो कॉन्सुलेटान तेन्ना म्हाजी विजा रिजेक्ट जाली बरीच दूख जाली हांव परतून गोंया आयलो आनीक म्हाका अशें दिसोंक लागलें की म्हाज्या नशिबान आनीक कांयच ना म्हणून ही सगळी दुखाचीच खबर आसतली म्हणून हांव आनीक कांय करूंक पावचो ना असो म्हणून पूण आमचो धाकटो मातसो आसा तो मातसो बोबाड मारता समजा तुमी मानून घेतली म्हणून म्हणटकूच हांवें म्हाका अशें दिसोंक लागलें की जीव दिवपाचो अशें कशें जालें म्हाका कित्याक सगळें विजा रिजेक्ट जाली आनी दुसरे दिसाक हांव वचपाचो आसलो आनी आमच्या मांयचो मोन्नाचो म्हयन्याचें मीस आसलें लोक म्हाका विचारतालो उबाल तुमी आसा म्हणून तें जालें कितें वचपाचें म्हणून पूण ना जावं ना म्हाजें वचपाचें म्हाजी विजा रिजेक्ट जाली आनीक हांव परतून गोंयांत आयलो पूण म्हाका म्हज्या गर्लफ्रेंडान खूब हेल्प केलो तेन्ना म्हाजेर दूख आयलें पळय तेन्ना इट्स ओके म्हणटकूच म्हाका खूब हेल्प केलो म्हाज्या गर्लफ्रेंडान
आनीक म्हाका सांगूंक लागलें की तूं चिंतनाका कांय जातलें म्हणून वचपाचें तुजें हुंयच्यानी ना हुंयच्यानी ट्राय कर जातलें म्हणून. आनीक दुसरें म्हणल्यार हे पयशे हांवें दिलेले 1,35,000 हांवें दिलेले लोकां कडचे सगल्याचे घेवन. मातशें टेन्शन आसलें म्हाका तेका लागून हे पयशाचें आतां कितें जातलें काय म्हणून. हांवें रोखडोच मागीर त्या एजंटाक फोन केलो आनी म्हणलें म्हाजे पयशे म्हाका दी म्हणून, कित्याक हांवें ते लोकां कडचे सगळे घेतलेले आहाय म्हणून. पूण त्या एजंटान म्हाका खूब त्रास केले पयशे दिवपाक परतून. म्हाका बोमाय आपयलो, बोमाय आपोवन म्हाका तेणें देवाच्या मागण्यांनी कशें म्हणून जायते गोंयकार भाव आसले थिंगासोर, पूण तेणें कोणाचेच पयशे दिवंक ना. पूण म्हाजे पयशे तेणें दिले. हांव पयशे घेतलो आनी येयलो घरा. मागीर हांव दुबय गेलो. थिंगासोरूय म्हाजें कामाचें बरें नासलें म्हणटकूच हांव थिंगासोरून रोखडोच आयलो 2 म्हयन्यांनी कितें. 2 म्हयन्यांनी आयलो आनीक म्हज्या एक फ्रेंडाक मेवलो, म्हाजो नेबर तो म्हाका म्हणूंक लागलो की तूं म्हणपाक लागलो परतून ट्राय कर म्हणपाक लागलो बोटीर वचपाक. कित्याक कोन्ना काय म्हणपाक लागलो तुजे फ्रेंड सगळे गेले म्हणपाक लागलो ते. हांवें म्हणलें ते गेले जाल्यार हांव ट्राय कोत्ता म्हणलें, कशें आहा तें पळोवया म्हणलें. म्हणटकूच ओके म्हणलें हांवें, पळयता म्हणलें ट्राय करून कितें जाता तें. हांव दुबय गेलोलो पळय तेन्ना म्हाका एक 2 म्हयन्याचे कितें पयशे आसले म्हाज्या हातीन. सुमार एक 10-15 हजार अशें कितें आसलें म्हाजे कडेन. हांवें कितें चिंतलें कितें म्हाका बायल म्हणूंक लागली तेन्ना म्हाजें गर्लफ्रेंड आसलें तें ते म्हाका म्हणूंक लागलें कितें कर तर एक बिश्टो पार्लर कसो घालया म्हणूंक लागलें घरा कडेन तुमच्या थिंगा आमच्या थिंगा. हांवें म्हणलें बरें आहा. आनी म्हाजो तो फ्रेंडूय म्हणपाक लागलो बरें आहा म्हणपाक लागलो. चल करया आमीच म्हणपाक लागलो कॉमेर्स करया म्हणपाक लागलो कॉमेर्स करया म्हणपाक लागलो कॉमेर्स. मागीर थिंगा आमी पेंट मारलो तो म्हाका फ्रेंडूय हेल्प केलें. पेंट मारलो धरून त्या रुमाक एका आनीक सगळें केलें सामान मामून हाडलें. थोड्याचे पयशे आले तेन्ना म्हणचे सवाय हाडलें सगळें सामान आनीक पार्लर आमी स्टार्ट केलो. म्हणटकूच आतां बोटीर वचपाचें हांवें चिंतलें पळोवया कशें कितें कोत्ता तें. फ्रेंडान तरी म्हटलां म्हाका त्या अमक्याच एजंटा कडच्यान गेलाय म्हणून. त्या एजंटाक आमच्या त्या गांवांत तेन्ना सायबीण भोंवताली. हांवें सायबीणीचें नांव घेतलें आनीक फोन मारलो एजंटाक रातचोच वचोन. तो म्हणपाक लागलो तूं खूंय आहा. हांवें म्हणलें घरा आहा गोंयान आहा. तो म्हणपाक लागलो एक बॅच धाडलो म्हणपाक लागलो पूण तो फोन मारना. हांवें म्हणलें आनी काय तेका सांगून हांव दुबय गेलोलो म्हणून. हांवें मागीर तेका सांगलें की म्हणटकूच तो म्हणपाक लागलो म्हाका तूं म्हणपाक लागलो यो म्हणपाक लागलो बॉम्बे तुका एकूच करचो पडटलो म्हणपाक लागलो. हांवें तो गेलो बॉम्बे गेलो. पयशे नासले बॉम्बे वचपाक. बायलेन व्हंकलेन म्हाजे पयशे हुंयच्यान एकठांय करून म्हाका दिले आनीक हांव बॉम्बे गेलो कोर्स करपाक. म्हणटकूच अशें करून हांव बोटीर पावलो आनीक म्हजें काम सुरू केलें बोटी वयलें लायफ. म्हणटकूच उरलेली खबर हांव तुमकां मागीर सांगतलो म्हज्या दुसऱ्या विडियोन म्हज्या जिविताची कथा. ही तुमी सगळीं म्हजी 2 उतरां आयकलीं म्हणून हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनीक म्हाजे बायलेचें चॅनल सबस्क्रायब करचें प्लीज कोणें करूंक ना जाल्यार आनीक ताका लायक करचें आनी शेअर करचें. ही म्हजी जिविताची स्टोरी. देव बरें करूं.